इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. जोतमाचो पुतू आनी उज्जियाचो नातू आहाज जुदाचेर राजवट चलयतलो तेन्ना आरामाचो राय राजून रेमालियाच्या पुता इस्रायलाच्या राया पेका बराबर जेरुजलेमाचेर आक्रमण करूंक गेलो. पूण ताचेर आक्रमण करूंक तांच्यान जालें ना. आराम एफ्रायमा सांगाता मेळ्ळा म्हणून दाविदाच्या घराण्यांक खबर मेळ्ळी तेन्ना रायाचें काळीज आनी लोकांची काळजां रानांत जडां वाऱ्यान हालतात त्या भाशेन हालूंक लागली. तेन्ना सर्वेस्परान इजायाक म्हळें, तुज्या पुता शहर याशुबाक घेवन वयल्या ताळ्याचो कालवो समता थंय मडवळाच्या शेताशी वेता त्या रस्त्यार आहाजाक मेळोंक वच आनी ताका सांग, सत्राय कर आनी शांत राव. ह्या 2 धुवरतेल्या लांकडा कुडक्या पसतो राजोनाच्या, आरामाच्या आनी रेमालियाच्या पुताच्या क्रोधाक लागून भियेनाका. कित्याक आरामान एफ्राइमा आनी रेमालियाच्या पुता सोवे तुजे विरोध मांडणी केल्या. म्हणून जुदाच्या प्रदेशाचेर धाड घालुया, ताचो नाश करुया, तो आमच्या अधीन करुया आनी थंय ताबेलाच्या पुताक राय कसो प्रतिश्ठीत करुया. देखून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हें जावचें ना, हें घडचें ना. राजून आनीक 65 वर्सांनी एफ्राइमाचो नाश जातलो आनी तें राष्ट्र आनीक उरचें ना. एफ्राइमाची राजधानी समारिया आनी समारियाचो अधिपती रेमालियाचो पूत. तुमी भावार्थान थीर रावनात जाल्यार तुमी थीर उरची नात. देवाचें उतर हें देवाचे वड उपकार. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. सर्वेस्पोर कितलो व्हरतो. आमच्या देवाच्या शहरांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र दोंगर उन्नत सोबीत आख्खे पृथ्वीचो तो आनंद. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. सियोन पर्वत उत्तरेचो खरो दोंगर, वर्त्या रायाचें शहर. हांगा ताच्या कोट्या मदें आपुणूच ताचें गट बुरूज म्हूण देवान दाखोवन दिलां. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. कित्याक सगळे राजा एकठांय जाले, एकामेकाक हात दिवन मुखार सरले. देखाना फुडें ते तटक्क जाले, भियान तरतरले आनी पोळ्ळ धांवले. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. दडदडो आनी कांप तांचेर आयली. बाळतेराच्यो येणो आयिल्ले बरी कळवळ्ळे. जशें उदेंतेच्या जोड वाऱ्यान तार्सिसाची तारवां बुडतात, तशें जाली तांची गत. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. आज तुमचीं काळजां धारून करिनाकात. बगार सर्वेस्परचो ताळो आयकयात. हालेलुया. सामाते वपरमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. उपरांत ताणें जायतीं सर्यां केल्लीं त्या शहराक वचून देवा थंय तीं पाटी परतोंक नान देखून तांकां जेजू बेश्टावंक लागलो. हा, कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती. ये खोराजिना, हाय तुका. ये बेतसायदा, तुमचे मदें केल्लीं तीं असर्यां तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोणी वस्तूर न्हेसून आनी आंगार गोबोर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगता, जडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्रास चड काकूळत लाभतली. आनी तूं कफरनाहूम आकाशाक चडतले म्हूण चिंताय कितें? पाताळाक तूं शेवटतलें. कित्याक तुजे थंय केल्यांत तीं असर्यां सोदोमांत केल्लीं जाल्यार आजुनूय तें उबें आसतें. देखून हांव तुमकां सांगता, जडतेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवांक तुजे वरवीं चड काकूळत लाभतली. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता.
नियाळ, निर्लक्ष आनी ख्यास्त. जडतेच्या दिसा शिक्षा मेळटली वा काकुळत मेळटली. पोरण्या सोल्ल्यांत उल्लेख जाल्ली आनी नास जावन गेल्लीं 2 राष्ट्रां सोदोम आनी गोमोरा. तांचे मेळीक जेजूच्या काळार आसलेल्या आनी 2 शहरांक खोराजिना आनी बेत्सायदाक तो गुंता. देवाचें उतर ह्या देशांत पावुल्लें, पूण तांणी ताची निर्लक्ष केल्ली. निर्लक्षेक भोगसने ना, पूण जिणी बदलतल्या कठोर पाप्याक सयत जडतेच्या दिसा काकुळत लापतली. सवाल: सोम्याचें उतर निर्लक्ष केल्लें आसा? निचेव, देवाचें उतर चीत दिवन आयकता. विनवणी: तुजें उतर मानान लेखूंक शिकय सोम्या. संदेश: तुजी जिणी बदली आनी देवाचे जडतेतावन बचाव जा. संवसारान बदलूंची गरज आसा. हेरांनी बदलूंची गरज आसा. म्हज्या पतीन बदलूंची गरज आसा. म्हज्या पत्नीन बदलूंची गरज आसा. म्हज्या आवय बापायनीय बदलूंची गरज आसा. म्हज्या विगारान बदलूंची गरज आसा. ही वळेर आनीकय मुखार व्हरयत, पूण हांगासर हांवें म्हाकाच बदलूंची गरज आसा म्हणलें आयकूंक ना. केदळा म्हणसर हांव बदलना, तवळ म्हणसर हेरय बदलनात आनी संवसारय बदलना. आयचे सुवार्तेंत जेजू 6 शहरांचो उल्लेख करता. तांतलीं 3 शहरां तीर, सिदोन आनी गोमोरा. परकी तरी जिणी बदली ती म्हूण जेजू सांगता. पूण हेर 3 शहरां खोराजीन, बेत्सायदा आनी कफरनाहूम. जुदेव शहरां परी तांणी जिणी बदलूंक ना म्हूण जेजू बेजाराय विचारता. धाकटेराची भलायकी बरी ना, ताणें कितें वखद दिवचें म्हणच्या पिडेस्ताक म्हाका सगळें कळीत आसा, टिचेरीची गरज ना म्हणच्या विद्यार्थीक याजक पातकी देखून हांवें कित्याक ताचे कडेन कुमसार जायजे म्हणच्या क्रिस्तावाक हांव भाग्यवंत म्हूण चिंच्या हांकार्याक बदलूंक कश्ट. हर एक खरी बदलावन म्हजे तावन सुरू जाता. हांव सारको ना, हांव पातकी, म्हजें थंय उणेपण आसा, हांव सुकून पडलां, म्हज्या दोळ्यांत आडें आसा म्हणलें दीनपण बदलापाक गरजेचें देखून पेल्याच्या आंगणाक गुंडयल्ली CCTV कॅमेरा आमचेच कुशीन गुंडवया आनी जिणी बदला पासून निर्धार घेवया. जवाब: सोम्या, म्हजी जिणी बदलिता.